फातोड्डा युवा शक्तीन ह्या वर्सा 6वो श्रीकृष्ण विजयोत्सव स्पर्धा आयोजीत केल्या. 17 ऑक्टोबराक ही सर्त बरोबर 7 वरांचेर सुरू जातली म्हण म्हायती राजू नायकान दिल्या. आरडीएक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट. फातोर्डा युवा शक्ती ही आमी 6वे वर्सा श्रीकृष्ण विजयोत्सव स्पर्धा आयोजीत करता. ही स्पर्धा ह्या म्हयन्याच्या 17 तारखेर सांजे 7 वरांचेर सुरू जातली. गेले 5 वर्सां आमकां ह्या स्पर्धेक बरो आमकां लोकांचो बरो प्रतिसाद मेळ्ळा, तसोच पार्टिसिपंट जे आहा तेंचोय बरो प्रतिसाद मेळ्ळा. गेले ते आमी वर्सा आमी आमचे हायेस्ट प्रायज आशिल्ली 75,000, ते आमी आतां लोकांचो इतलो प्रतिसाद आनी आमची गोंयांभर ही सामकी स्पर्धा फामाद आनी नंबर 1 अशी जाल्ली आसा. पूण ह्या वर्सा आमी बरें प्रायज वाडयला. ह्या वर्सा आमचें फर्स्ट प्रायज जावन आहा 1 लाख रुपया, सेकेंड प्रायज जावन आहा 75,000, थर्ड आसा 50,000 आनी 3 कॉन्सोलेशन प्रायज दवरले आमी. 3 कॉन्सोलेशन प्रायज 15-15 हजार दवरलेली आहा. तशेंच आतां नरकासूर चडशे म्हणजे ते ट्रॉलीचेर येता. पयलींचे जे नरकासूर नाचोवपा आशिल्ले, भितर वचून नाचयताले बरे हातीन बीन, ते चडशे कमी जाले. पूण तेंकांय आमी पयलींचे अशे नरकासूर, पूण तेंकांय आमी नाचोवपाचे जे नरकासूर आहा तेंकां 3 प्रायज दवरलेले आहा 10-10 हजार रुपया. तशें कृष्णाकूय आमी बरें हायेस्ट प्रायज अशें दवरलेलें आहा. कृष्णाक एक फर्स्ट प्रायज जावन आहा 21,000, सेकेंड प्रायज जावन आहा 15,000 आनी थर्ड प्रायज जावन आहा 10,000. बरें म्युजीक जे वाजयतात तेंकांय आमी 2 प्रायज दवरलेली आहा. फर्स्ट प्रायज जावन आहा 15,000 आनी सेकेंड आहा 10,000. आनी आनी तशें स्पॉट प्रायजां बी अशी भरपूर दवरल्या. सगलो एस्टिमेट केलो जाल्यार आमचो 4 लाख एस्टिमेट आहा फूल टोटल हे स्पर्धेचो सांगपा म्हणल्यार. आनी हें आतां जे पार्टिसिपंट येता ते आसा मेन म्हणटा कितें, 17 तारखेर ते आसा आमचे फिफाचे वर्ल्ड कपाची 2 मॅची आहा. ताका लागून आमी सामकी स्ट्रिक्ट 9:30 म्हळ्यार आमी एंट्री बंद करतले. जे पार्टिसिपंट येता तेणी मातशें नोट घेवचें कितें ते आसा 9:30 म्हळ्यार आमी बंद, 7 कमेस करतले, 9:30 म्हळ्यार आमी बंद करतले. आनी मेन म्हणटा रूट ट्राफीक जाम जावपा जायना म्हणून रूट जे केपेचे जे नरकासूर येतले तेणी हे आमचे आखे पावराज जे हायवे आसा थंयच्यान येवन डायरेक्ट आमचे आल्लेम हायवे घेवन सामके इस्टर्न सामके हांगसरल्यान आल्लेम सर्कला कडल्यान सामके होंडा शोरूम आहा पळय थंयच्यान लेफ्ट घेवन कलेक्टर रोड आमचे कोलवा सर्कला कडल्यान भितर सरपाचें. आनी जे फोंडेचे येता तेणीच सेम डायरेक्शन घेवपाचें. आल्लेमाचे बायपासाच्या वयल्यान सामके होंडा शोरूमा लेफ्ट घेवन कलेक्टर रोड आमचे कोलवा सर्कला कडल्यान भितर एंट्री घेवपाची. 9:30 म्हणल्यार आमी एंट्री सामकीच बंद करतले. ते आमी कोलवा सर्कलचे पुलीस आसता तांकां डायरेक्ट ऑर्डर दितले की 9:30 उपरांत कोणी जे पार्टिसिपेंट येता तांकां भितर एंट्री करनाका म्हणून. सगल्यांक मातशें नोट हे जे एंट्री आमचे येता आमचे तेणी नोट घेवचें कितें 9:30 उपरांत घेवपाचें. आनी मेन म्हणजे एंट्री जे भितर आसा पूण नरकासूर घेवन येतले जाल्यार आमी दितले, जाल्यार एंट्री आमी दिवपा ना. मेन म्हणटा म्युजीक ढोल ताशे आनी आमचे नरकासूर भितर आसपाक जाय जाल्यार आमी एंट्री तांकां स्पॉट एंट्री दितले.